आदी बसून सारके येत ना। आदी बसून ताका कितले आमी वचून जर सांगले ते काय फादर कोण येयना पळोवपाक, फाटल्या फावट पडलेले पळय तेन्ना हांव कितलेशेच फावट गेलो सांगूंक तांकां, तेन्ना तेंच्यांनी कांयच एक्शन घेवंक ना। अशेंच लोकांक त्रास जालो, आमकां हांगा घरांनी त्रास जाता हांगा, तरी फादर बी एक्शन घेत ना तेंचेर काय। ते गव्हर्मेंटाक सुद्दां मुन्सिपलांतून सांगले वचून आमी म्हणजे प्रिया मिशा सुद्दां येवन पळोवन कितें वयल्यान तांकां सुद्दां वचून सांगले बाबा तेजेर कितें तरी करपाचें म्हणून, आजून तेंचेर कांयच करिनात ते। हेच्या फुडें अशेंच पडटले हेजेर आनी कांय उपाय ना हांकां कितले सांगले न्हय ते कशेंच आयकनात। सारकें फूल कंपाऊंडूच गेलां, ताका पोंदाक सपोर्टूच ना। हेजे फुडें हे पडटले आनी पडत रावतले हेच्या फुडें सुद्दां हे। फुडें सगळो लोकांक कितल्यांक त्रास, हांगासून इतली इस्कॉलाची भुरगीं वयता तांकां फाल्यां सकाळीं लोकांच्या भुरग्यांचेर पडले, हाका जबाबदार कोण? कोण जबाबदार हेका? गव्हर्मेंट जबाबदार काय स्कूल जबाबदार हेका? तो थर्ड टायम हो तो वॉल कोलॅप्स जाल्लो आसा आनी 2 टायम कोलॅप्स जाल्लो तो ऑलरेडी आमदारान MLA लॅडांसून तांकां बांदून दिल्लो आसा आनी आतां हो थर्ड टायम आनी इल्लो हो पोर्शन पडलेलो आसा आनी त्या पोर्शनान 2 टू व्हिलरी आसा, ह्यो मातश्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा आनी चड कांय जावंक ना पूण मातश्यो डॅमेजीस आसा आनी सगळे जे स्कुलाची भुरगीं आसा ते ह्या रोडांसून डायरेक्टली वन वे कसो वयता सगळे, म्हणजे ते सायडीसून येता आनी डायरेक्टली हांगाच्यान भायर सरता। पूण आयज भुरग्यांक खूब त्रास जाल्लो आसा, त्या खातीर म्हाका दिसता आमच्या म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक कॉन्फिडन्सान घेवन सगळें क्लियर करपाची गरज आसा। कालच्यान पडपी कंटिन्युअस पावसाक लागून उदक फुगून KTCच्या मडगांव KTC डेपो आसा ताच्या कंपाऊंडाचेर एक झाड आशिल्लें शंकराचें, तें काल रातीक पडलें, उमटून पडलें आनी मुळा सकट उमटून पडलें। थंय 2 स्क्रॅप बसी आशिल्ल्यो, त्यो दोनूय स्क्रॅप बसी ह्या झाड पडलेल्यान डॅमेज जाल्यो। त्याच बरोबर एक बरी बस आशिल्ली ताज्या हाडशार पडून तो हाडसो कंप्लीट तुटला आनी जवळ जवळ 17 ते 18 हजाराचो तांकां लॉस जाल्लो आसा। त्याच बरोबर 2 स्क्रॅप बसी आसा त्यो डॅमेज जाल्ले आसा। हें झाड आतां क्लियर करपाचें तांचें काम चालू आसा। हांगा KTCच्या कंपाऊंडाच्या बरोबर हे कंपाऊंडाक एक मार बशिल्लो आसा आनी हो कंपाऊंडूय डॅमेज जाल्लो आसा। सुदैवान कोणूच थंय नाशिल्लो, कारण हें काल रातचें लेट रातचें पडलें आनी कोणाक कांयच जालें ना। म्हणटकच ते खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव म्हाका